योकार हा समृता खणगावकर, सुरेख पळयचे हेडलाईन्स। शुक्रारा आके बायश वाठारात रस्त्या कुशीची सगळी दुकानां पंचायतीन केली मातये भरवण। या रस्त्या कुशीच्या दुकानांक लागून येरादारीत जाताल्यो खंय आडमेळी निर्माण। नव्या वर्साची सुरुवात जावचे पयली हवामानात काय बदलाची अपेक्षा। 27 डिसेंबराक काय सुवातांनी शिरशिरतलो पावस, हवामान खात्याचो अदमास। भारतान आपल्या नामनेच्या फुडाऱ्याक दिलो निरोप। आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग हांका पिरायेच्या 92 वर्सां आयले मरण। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। शुक्रारा आके बायश वाठारात रस्ते कुशीची सगळी दुकानां पंचायतीन मातये भरवण केली। या रस्ता कुशीच्या दुकानांक लागून येरादारीत बरेच आडमेळी निर्माण जाताले, तसेच अपघात लेगीत घडटाले खंय। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते आके बायस आसात। तुमकां जाणा आसतले यूपी सरकार जो आसा बुलडोजर, हो बुलडोजर आज गोंयांत जाल्ले कडेन आसा आनी हो स्टार्ट करपी म्हणल्यार पंचायतीच्यान स्टार्ट जाल्ले कडेन आसा। गुमडांबल दवोली पंचायतीन बुलडोजर यूज केलो, तेच फाटल्यान दवोले दिगरबाली पंचायतीन बुलडोजर यूज केलो आनी आतां आके बायस पंचायत जी आसा हेणी सेम पॉलिसी जी आसा यूज केले कडेन आसा। आनी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्ट पडटा की डेमोलिशन जे आसा हें सतत चालू आसा। गाडी काडपाचे, रस्त्या कुशीक जी ट्रॅफिक जाम जाता हेजे खातीर क्लियर करपाचे आज बुलडोजर चालू आसा। आनी खरें बरें दिसता की जो सरपंच आसा हेणें एक धडाडेचें पावल घेतलें की आमी पंच मेंबराक विश्वासाक घेवन सगळी डेमोलिशन आसा हें करचें म्हणून। कित्याक ह्या रस्त्याचेर एवरीडे ट्रॅफिक जाम जाता आनी एवरीडे तांकां कंप्लेन येताली, लोकूय बेजार जाताले, कितलेशे एक्सिडेंट जाले कडेन आसात, लोक मेले कडेनय आसात। पूण आज जो यूपीचो बुलडोजर जो आसा हो आज प्रत्यक्ष आके बायस दिश्ट पडलो आनी आज सरपंचा कडेन आनी बाकी पंच मेंबरा कडेन विचारून घेवया की तुमी ही टॅक्नीक जी आसा कशी यूज केली आनी लोकांक किती त्रास जाताले ह्या गाडयांचे। आमचे गांवचे लोक सोजनिका आसलो तेणी आलिशन जाले आनी तेणी काडले काल आनी डॉक्टर जावन उरले तांकां सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केले बाबा काड तरी तूं काडना जालें ताका आतां डेमोलिशन करून काडचें पडलें। आनी म्हाका मागता असले गोश्टी रस्त्यार घालच्यो न्हू आनी रोड ब्लॉक करचो, कित्याक लोकांक मेळटा वचपाक आसता, लोकांक खंय वचपाक आसता आनी ट्रॅफिक सदांच जाम जाता। तुमचे आसता कितले फावटी आपयलां लोकांक त्रास जावपा जायना, कित्याक बरे गोश्टीक लागून सदांच सपोर्ट करपाचो, वायट गोश्टी लागून आमी तांकां नोटीसी खूब फाटी दिल्ले आशिल्ले की काडा म्हणून, तेणी कशें काडनाशिल्ले आनी हांगा एक्सिडेंट जाताले, खूब सगळे प्रॉब्लम जाताले। आमी तांकां रिक्वेस्ट खूब केलो तरी तेणी आयकनाशिल्ले। मागीर थोडे लोक गांवचे लोक आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तेणी आपुणून काडिल्ले आसा। हांगा जो आसा तेणी काडूं ना, आमकां व्हडले व्हडले हे करपा लागले म्हणून आमी ते काडचे पडले आसा। बट हांव तांकां पयलीं ऑलरेडी रिक्वेस्ट बी केल्लो आशिल्लोच। आनी दुसरी म्हळ्यार आमी सांगपाक सोदताले की हांगा सगळे कितले रोड ल्हान आशिल्ल्या कारणाक आमचो सगळो प्रॉब्लम आमकां कंप्लेंट येताली, सगळे येताली तरी त्यांनी कांय आयकनाशिल्ले आनी दादागिरी वेल्यान दाखयताले हांगा। आनी ते दादागिरी वाडची न्ही आनी हे सगळो प्रॉब्लम जावची न्ही म्हणून आमी काडपा लायल्यात आनी आजच्यान हांगा कोणी घालचे न्ही म्हणून रिक्वेस्ट करता सगळे। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगावकर आनी भक्तीपय बाळगी। भारतान आपल्या एका नामनेच्या फुडाऱ्याक निरोप दिलो। आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग हांका पिरायेच्या 92 वर्सां मरण आयले। बिरेस्तारा सांजवेळा दिल्लीच्या एसएमात ताणें निमणो स्वास घेतलो। भारताचे आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग हांच्या मरणाची पुष्टी दिल्लीच्या एम्सान दिल्या। हॉस्पिटलाच्या निवेदनाप्रमाण 26 डिसेंबराक डॉक्टर सिंग हांका घरात बरे दिसनासले। उपरांत एम्सात वैजकी आपत्कालीन परिस्थितीत पुनरुज्जीवन करपाचे यत्न करूनय राती सुमार 10 वरांचेर तांकां मरण आयिल्ल्याचे जाहीर केले। काँग्रेसीच्या फुडारपणाखाला संयुक्त पुरोगामी आघाडी सरकाराखाला 2004 ते 2014 मेरेन सलग 2 खेपे डॉक्टर सिंग भारताचो प्रधानमंत्री आशिल्लो। शांत वागणूक आनी खोल बुद्धी खातीर वळखतात। तशेंच 1991 वर्सा भारतान केल्ल्या अर्थीक सुदारणांचो शिल्पकार म्हूण ताची तोखणाय जाली, जाका लागून राष्ट्र नव्या अर्थीक मार्गार पावले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन एक्स पोस्टा वयल्यान
डॉक्टर सिंग हांका भावपूर्ण आर्गां ओपली. नम्र सुरवातींतल्यान भारताचो एक भौमानेस्त अर्थशास्त्रज्ञ जावपा मेरेनच्या उदरगतीची याद करून दिली. अर्थमंत्री म्हूण डॉक्टर सिंग हांनी केल्ल्या म्हत्वाच्या योगदानाची आनी प्रधानमंत्री म्हूण तांणी केल्ल्या अभ्यासपूर्ण हस्तक्षेपाची तांणी तोखणाय केली. प्रधानमंत्री मोदी यांनी गुजराताचे मुख्यमंत्री असताना तांच्या संवादाच्यो यादी सांगल्यो. तांकां हॉस्पिटलांत दाखल करपाची खबर कळटकूच काँग्रेस फुडारी सोनिया गांधी आनी प्रियांका गांधी वाड्रा आनी एम्सात धांव घेतली. मजगतीं कर्नाटकात पक्षाचे बसकेत हाजीर रावपी काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे आनी ज्येष्ठ फुडारी राहुल गांधी परतून दिल्लीक वचपाचे वाटेर आसात. गोंयच्या फुडाऱ्यांनी आदल्या प्रधानमंत्र्याक आर्गां ओपून तांचे व्यक्तिमत्व, अर्थीक नदर आनी फुडारपणाची तोखणाय केली. Personally, I am shocked to hear the sad news of Dr. Manmohan Singh, whom I always admired for his simplicity, for his greatness, and I always regarded that he was one of the tallest leaders among the world leaders of his times. Dr. Manmohan Singh was an eminent economist, a distinguished governor of the Reserve Bank. As a finance minister of India, he introduced the economic reforms. As Prime Minister of India, he launched the process of liberalization, globalization of the country. He brought revolutionary schemes and the flagship schemes like right to employment, right to education, right to information, right to food security. In fact, I feel I am always honored that I had the privilege of organizing his public meetings all over the northeastern states. I was in charge of 7-8 states, and he used to come and address the meetings. So I had a close association. हाजी खूब दुख जालें. नुई गोंया आख्खे भारत देशाक आनी आख्खे संवसाराक म्हणलें आतां एक पक्यूंत लिडर जेणे खूब काम केलें सगळीं म्हणचे ते मनीस आयज आमच्या मदनां तो सोंपलो. मनमोहन सिंग, डॉक्टर मनमोहन सिंग आमच्या भारत देशाचो 13वे प्रायम मिनिस्टर आनी म्हाका याद जाता तो 4थो लॉंगेस्ट प्रायम मिनिस्टर ऑफ दीस कंट्री. आनी तेजो वावर जो पड तेणे एज ए प्रायम मिनिस्टर आसतना केला तो आख्ख्या जगाक लिडरांनी मानून घेतलो आसा आनी तेजो खूब फायदो जालो आसा. जेन्ना आमची गोंया भारत देशाक त्रास आशिल्ले, इकॉनॉमी सामकी त्या वेळार तेणे ही प्लेड ए व्हेरी वायटल रोल ड्युरींग द डिफिकल्ट टायम. आनी काँग्रेसीक आमकां खूब मार्ग आयलो. एक बरो टॉल लिडर आमचे मदीं, एक रिस्पेक्ट मान आशिल्लो त्या संवसाराक आज तो आमचे मदीं ना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, सुभाशीश गोवेकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवापर्यंत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. ट्राफिकाची समस्या फोंडेकारांक पिडपाक लागला. गोंय अभियांत्रीक महाविद्यालय पंगडाच्या आदारान फोंडा पालिका मंडळान हाचेर सुटावो काडपाक पावल उबारला. गोंय अभियांत्रिकी महाविद्यालय पंगडाच्या आदारान फोंडा पालिका मंडळान आयज पोरण्या बस स्टँडाचेर गर्दी कमी करपाच्या हेतान वाठाराची पळोवणी केली. तपासणी उपरांत फाटल्या दशका सावन उण्या प्रमाणात वापरात आशिल्ल्या आल्मेदा हायस्कूल लागसर बस स्टँड वाठारात बांदिल्ल्या अंडरपासाचो पुराय वापर करपाचो निर्णय घेतलो.
आमकां अर्जदार लॅटर केल्लें की मातशें कितें जाता जाल्यार पोलीस जाय म्हणून लॅटर केल्लें आनी कॅमेराय बीन अशें सांगलेलें आमकां. त्या प्रमाणे म्हाजो मित्र बाब रोहन नाडकर्णी ताणें म्हाका कॅमेरा दिता म्हणून सांगलें आनी त्या CRS पडली सो त्या प्रमाणे ताणें ऑलरेडी काल तुजो मनीस सगळें हें करून गेलो. सो 3 आमी कॅमेरा थंय बसयतात थंय जो बेजमेंटाक पळय आसा न्ही लायटी बिटीमेंटा लायट वर्क सगळें हें करतलें आमी म्युन्सिपाल्टी घातलें आनी कॅमेराय थंय बसयतात जेणे करून जी भुरगीं स्कुलां सोडली नंतर सकयल त्या बेजमेंटाच्या भायर सरपाक कळ्ळें न्ही आनी समज ती आमकां बस स्टँडा पर्यंत येतली सगळें कित्याक जेणे करून ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो पळय येता न्ही भुरग्यांक आपल्याक दिसता न्ही जाल्यार पळयतात सगळो ट्रॅफिक कंजेशन तुमकां खबर आसा वाडत आसा सिटीन. गरज आसा की आमचे नो एंट्रीज आसा वन वेज बीन आसा ते खूब ओल्ड आसा न्यू जाय पडटली. इवन सिग्नल प्रपोज करपाक जाय. 2-3 मेन पॉयंट आसलेले आल्मेदा कडले जंक्शन अंडरपास तो यूज जायना तोय पळयला. सेकेंड विठोबा मंदिरा कडलो जंक्शन आनी मार्केटातलो बस स्टॉप 2-3 म्हणल्यार फेज 1 आमी टॅकल करपाक ट्राय करतात. GC कडल्यानूय आमकां सपोर्ट आसा आनी ट्रॅफिकूय आसा तांचो ओपिनियन घेवन सोल्युशन प्रपोज करतात. फुडें ट्रॅफिक मुवमेंट मातसो स्मूथ जावपा लागून एक इन्स्पेक्शन दवरलेली. आतां केन्ना पर्यंत करतले? आतां आमी सद्या स्टडी चालू आसा. प्रपोज करतले सिग्नल वचपाचें काय रावंड अबावट करपा जाय काय वन वेज प्रपोज करपा जाय. सो ते जशें सोल्युशन जातरेच मागीर कावन्सिला मुखार प्रेजेंट करून तेजेर ठराव कसो जाता कावन्सील ओपिनियन घेवन फुडें घेतले. बस स्टॉप आहा ते बस स्टॉप सोडून थंय रावंक जायना. स्टडी करपा जाय मागीर आजूच आयल्या ते आयजूच फर्स्ट इन्स्पेक्शन. बॉटलनेक्स जे पळय आसा ते आमी वी आर ट्रायंग टू रिड्यूस द बॉटलनेक्स जे आसा ते. सो आतां आमी एक स्टडी केला आमी रिपोर्ट दितले म्युनिसिपालिटी आनी मागीर आमी ते डिसिजन घेतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि मुजैफ शेख. सावयवेरें स्वरांजली संगीत संमेलन 29 डिसेंबराक जावपाचें आसा. ह्या निमतान साबार कार्यावळी घडोवन हाडटले. ह्या कार्यावळीचो पुराय नियाळ आयोजकांनी मांडला. पळयात. ह्या वर्सा आमच्या सावयवेरें गांवांतले एक संगीतांत डॉक्टरेट मेळिल्ले स्वर्गीय डॉक्टर मल्हारराव सरदेसाय हांच्या नांवान एक सत्र ह्या संमेलनात आसतलें. आमचे स्वागताध्यक्ष आसा मंदार बाब हे डॉक्टर मल्हारराव सरदेसाई यांचे नातू जावन आसा आणि त्यांचे कार्य म्हणजे समाजसेवेचे कार्य ते मुखार व्हरतात आणि ते आमच्या ह्या संमेलनाचे स्वागताध्यक्ष आसा. ह्या दिसभराच्या संमेलनाच्या आदले दीस आमी गांवांतल्या कलाकारांक तेजो उपयोग जावचो तांकां कितें तरी तितूंत ज्ञान मेळचें संगीतांतलें म्हणून आमी एक कार्यशाळा हार्मोनियम कार्यशाळा ही दवरलेली आसा. आंतरराष्ट्रीय कीर्तीचे हार्मोनियम वादक पंडित सुधीर नायक मुंबई हांची कार्यशाळा 28 तारखेक सांची 5 ते रात्री 8 पर्यंत आसा. मोफत कार्यशाळा आसा. पयल्या 50 जाणांक एंट्री आसा. जो पयलो येतलो ताका एंट्री अशे पद्दतीन 50 जाणांची कार्यशाळा जातली. काही गायकांकूय थंय प्रवेश आसा. ते उत्तम गायकूय आसा. त्यामुळे हेजो एक संमेलन जातलें वयतलें त्याचो उपयोग हो गांवांतल्या कलाकारांक जावचो हो हेतू दोळ्या मुखार दवरून ही कार्यशाळा दवरलेली आसा. 29 तारखेक सकाळी 9 वरांचेर स्वरांजली संगीत संमेलनाचें उद्घाटन आमच्याच गांवचे पद्मश्री विनायक खेडेकार हांच्या हस्ते ह्या संमेलनाचें उद्घाटन जातलें. ह्या उद्घाटन सत्रांत आमचे मदीं आसतले पंडित उल्हास वेलिंगकर सर, तशेंच देवस्थान समितीचे अध्यक्ष सुभाष नाईक, स्वागताध्यक्ष मंदार बाब ह्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत हे उद्घाटन जातलें. गेल्या वर्सा आमी उद्घाटन सत्राक एक मोठो सत्कार करप अशें सुरू केल्लें आसा. ह्या वर्सा पंडित उल्हास वेलिंगकर सरांचो सत्कार ह्या उद्घाटन सत्रांत जातलो. तेच्या नंतरचें प्रत्यक्ष संमेलनाचें सत्र जें आसा तें सुरू जातलें. 9:30 वरांचेर सोनीक वेलिंगकर हांचें बासरी वादन आसतलें. तेच्या नंतरचें फुडलें सत्र जें आसा 10:30 वरांचेर तें सौभाग्यवती प्रचला आमोलकर हांचें गायनाचें सत्र आसा. 11:30 वरांचेर हार्मोनियम सोलो हे पंडित सुधीर नायक हांचें सत्र जातलें. तेच्या नंतर भोजन
रातची भोजन जातलें. की डॉक्टर मलबाराव सरदेसायाचें कितें करपाक तेन्ना आमकां हो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो आनी ह्या माध्यमांतसून आमी आतां वर्सा वर्स तें करपाचें थारायलां की मलबाराव सरदेसायाचें कितें तरी ताजी पळय हें आसा ताजी आर्ट गॅलरी, ताजी बुकां आसा भरपूर, ती हें आसा ताजी संगीत वाद्य आसा, ताजेर कितें आर्ट गॅलरी करून सवावेऱ्या घरान दवरपाची आनी त्या खातीर आमकां अशें प्लॅटफॉर्म जाय आशिल्लो बाबा ताजे खंय तरी संगीताक हें फुडें व्हरपाक. तेन्ना ही आमकां स्वस्था मेळ्ळी आनी आमी हो वर्सा वर्स बरो आनी प्रोग्राम फुडल्या वर्सासून बरो मोठो करून हें करपाची आमची हें आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवापर्यंत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. राज्यात सध्या नाताळा निमतान पावला पावला ल्हान व्हड गोट्यांचे देखावे पळोवपाक मेळटा. ह्या वेळार तरणाट्यांक आपल्या आंगातली कळाशी दाखोवपाची संद लेगीत मेळटा. आगाळी फातर्डेच्या सेंट अँथनी बॉयजांनी व्हडलो गोठो केला. लोकांनी उमेदीन हो गोठो पळोवपाचो थळाव्यांनी उलो मारला. पळयात. सगळ्या गोंयकारांक नाताळाची उमेदीन परबी नवे वर्स 2025 सगळ्यांक सुखाचें आनी समृद्धीचें जावं अशें हांव जेजू कडेन मागतां. आगाळेच्या ह्या वाठारांत कित्येक वर्सां जालीं सेंट अँथनीज बॉयज आनी आमचे कावन्सिलर बाय मिलाग्रीन हांचे बरोबर हो अत्यंत एक बरो गोठो तयार करतात. खूब त्रास काडटा ते म्हणटाले म्हाका करताले कितले दीस लागले. जवळ जवळ 2 म्हयने ते भुरगे जॉयल आनी ताजी हाजेर काम करतात आनी आज पळयल्यार आमकां दिसता की कितें अत्यंत सुंदर असो गोठो आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. हांव तांकां सगळ्यांक परबी दितां. तांणी आपले स्वकश्ट करून स्वताचे सगळे दीस रात काम करून हो गोठो तांणी तयार केला आनी सगळ्यां कडेन मागता की मॅक्सिमम लोकांनी हो गोठो पळोवचो. हातूंत भितर एक्चुअली जेजूची स्टोरी, बर्थ स्टोरी सगळी तांणी दाखयल्ली आसा. पिक्चरांतल्या हातूंतल्यान एक्चुअल हातूंतल्यान तांणी दाखयल्ली आसा जी आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटा. ल्हान भुरग्यांक स्टुडंट्सांक एकदम बरें अंडरस्टँड जावपाक आमी वाचतात पेपरांनी पूण क्लिप पळयतकीर आमकां एक्चुअल कळटा कितें म्हणटात आनी हांव सगळ्यांक विनंती करतां मॅक्झिमम लोकांनी येवन पळोवचें आनी ताचो आस्वाद घेवचो. आनीक सेंट अँथनी बॉय आमचे आगाळींतले हे सगळे आमच्या युथांनी एकठांय जावन हो गोठो तयार केला आनीक रात दीस तेंच्यांनी फोकस घेतला हे करपाक आनी आपले तोकोसान आनी आपले हिम्मतीन आनी तकलेन हे करून गिन्यान उजार करून हे आपलो तेंच्यांनी हो आमचो बरोसो गोठो बरीशी जेजूची जल्माचे बरे तरेन हे करून हो गोठो तेंच्यांनी सगळ्यांनी तयार केला. जॉयलान पो करून तेचे जायते टिमीनी लॉयल जायते भुरगे वावुरताले दीस आनी रात ते इतले काम केला आनी तो तयार केल्लो गोठो सगळ्यांनी आमचे मडगांवकारांनी आनी सगळे आख्खे गोंयचे पणजेन हो गोठो पळोवंक येवचें आनी तांकां उमेद दिवची दुसरे फावटी बरें तें करपाक. सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांत पयलीं समेस्त गोंयकारांक क्रिसमसाच्यो परबी दिता. मेरी क्रिसमस आनी तशेंच नवें वर्स 2025 येता तेय नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक उर्बे बरी परब्यो. सेंट अँथनीज बॉयज आगाळी हे वर्सान वर्स सगळो ग्रूप जो आसा तो हो येदो व्हडलो हांगसर हो देखावो करता. रात दीस काम करून इतले बरें एक सगळे एक जी कलाकृती आसा ती सगळी लोकां मुखार दाखोवपाचे तांगेले जो प्रयत्न आसा तो सक्सेसफूल जाता आनी हांगा हजारांनी लोक येता पळोवपाक. हांव पयलीं ह्या सगळे टिमीक कॉन्ग्रेच्युलेट करता. जॉयल बार्बोज आसतलो, मेलशांव आसतलो, मिलाग्रीन हे सगळे ते आगाळीचे सगळे भुरग्यांची जी टीम आसा ती रात दीस वावरून हो येदो व्हडलो देखावो केला. सगळ्यांक कॉन्ग्रेच्युलेट करता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. GFA सेकंड डिव्हिजन लीगात अवर लेडी ऑफ ग्लोरिया SC जैत मेळयले. पळयात फातर्डेच्या खेळा मळार रंगलेली फुटबॉल मॅच. फातोर्डेच्या खेळा मळार जाल्ले GFA सेकंड डिव्हिजन लीगांत अवर लेडी ऑफ ग्लोरिया SCन UC तळावलेक 2-1 अशा गोल फरकान हारयलो. अवर लेडी ऑफ ग्लोरिया SCचे सेबी कुलासो आनी रेन्झिल बॉरेटोन गोल केलो आनी UC तळावली पंगडाचो यामुर्नसब राजसब पिंजारान 1 गोल केलो.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खडगांवकर आनी मुझेफ शेख. नव्या वर्साची सुरवात जावपाचे पयलीं हवामानात कांय बदलाची अपेक्षा करूं येता. 27 डिसेंबराक कांय सुवातांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय IMDन दिला. सकाळ आनी सांज वेळार धुके पडटले. सुके हवामानांनी नितळ मळब तिगून उरतले. चडांत चड तापमान सुमार 32 डिग्री सेल्सियस मेरेन स्थिर उरतले, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावतले. फुडल्या सप्तकात व्हड प्रमाणात सुकी परिस्थिती आसतली असो अदमास हवामान विभागान दिला. पूण शुक्रारा कांय सुवातांनी गडगड घालत हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. देखून सादुरताय बाळगुची IMDचो सल्लो. सकाळी आनी सांज वेळार उथळ धुके. सुके हवामान उरतले तिगून. कांय सुवातांनी दाटतली कुपां. 27 डिसेंबराक हलक्या पावसाची शक्यताय. शुक्रारचे तापमान 32 ते 22 डिग्री सेल्सियस. बोटी मालकांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.